सर आज तुमचे अयोध्या दर्शन जालें कशें कितें दिसलें तुमकां? खूब बरें दिसलें. आयज आमच्या गोंय सरकारांतले सगळे माननीय मुख्यमंत्री मागीर नंतर ताच्या नंतर सगळे मंत्री आनी आमदार मेळून सगळे विथ फॅमिली आमकां देव दर्शन मेळ्ळें आनी मनाक एक समाधान जालें की आमच्या लोकां बरोबर जे आमचे लोक 12 तारखेक स्पेशल ट्रेनीन आमच्या हांगासर येयल्ले आसा आनी तेंचेय बी आयज सकाळीं दर्शन जालें. तेंच्या बरोबर आमकांय जें दर्शन घेवपाक मेळ्ळें आमी भाग्यवान समजता की आमकां रामलल्लाचें दर्शन हांगासर मेळ्ळें. हांव ह्या खातीर आमचे UP सरकाराचे म्हणजे माननीय मुख्यमंत्री आदित्यनाथजीचे हांव मना काळजानसून तेंचे आभार व्यक्त करता की तेंच्यांनी आमकां प्रोटोकॉला प्रमाणे जी सुविधा दिली आनी हाची सोय केली आमची. खूब बरें दिसलें आमकां की ह्या UP सरकारान आमकां हे मानाचें स्थान दिलें आनी आमची खूब सोय केली. म्हूण सगळ्यांचे हांव आभार मानता.